Hello uncle, aunty. So आयज आमी वचपाचे आहा Karwar with one of the best MCs in the world, Shane D'Costa. So तेका एक इवेंट सो आहा वंय कारवार आनी म्हाका कांय काम ना फाल्यां आयज. सो आनी संडेचो दीस आं न्हू गोंया मरे संडे मातशें स्पेशल कसो आसता. There something different about Sundays. I just love it. So संडेचो दीस with MC Shane in Karwar. It's gonna be amazing day. Let's rock this. Okay, well, ladies and gentlemen, we are heading on to Karwar for a nice, beautiful wedding with my boy Leko. Make some noise. Yo, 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 बस बस बस. सो आमी सद्याक भायर सरल्या कारवार वचपाक. एज you all no, शेनान म्हणल्यार मातशें आडसर खावया. कोंकणी वता व्लॉग पळय. तुका जाय तो कर, तुका जाय तो कर. आता आमी आडसर खाताय. ब्युटिफूल आडसर, टेस्टी आडसर. पातो पातो. आमी कितले वतले रे आमकां बाबा कारवार? आनी एक एक देड वर दिसता. देड वर कारवार. बरें, आमी फ्रेश फ्रेश उद उदकालें दर्यालें नुस्तें खातले. बुलाओगे न शाम की करारी चाय लबों से यूं पिलाओगे. Hello, ladies and gentlemen. Welcome to the Talegaon Boys podcast. Today we have a guest who is from Talegaon. ना कितें कितलें सांग रे तूं कितें हांव कितें खाता तालिगे मरे एक आनी चोंगा घे पडो न्हू. कितें खावपाक वता तूं? Something mix like continental. Fried rice म्हणना म्हाका. फ्रायड रायस आनी चोंगा खाता तो लोकांक एका राताला रे एका वयंडाच कारवार सुट्टा तेका. हो क्यों रात बाकी है गए तुम गए. सो दोन तीन पोस्तां हांव 2 वरांची जर्नी जावन आमी आतां पावल्या स्टर्लिंग कारवार. आतां मातशें रूम चॅकआवट करतले, न्हिदतले, उठ्ठले, च्याव पितले and then we are off for tonight's event, is a wedding in Karwar. आनी बँड हा Black Sapphire, sorry, Black Sapphire, Black Sapphire. So रोजालिनाचे दोन तीन स्टेप मारतले and tonight's gonna be lit. आमकां ताणें क्लासीक रूम दिलेलो, आतां आमकां ताणें अपग्रेड करून स्वीट दिला. आयज आमी कारवार काजरा गेलेले आहा. हांवें रूम एक बूक केलेलो एट स्टर्लिंग कारवार म्हणटा ते एक एक बरें हॉटेल दिसलें म्हाका. I booked a room, classic room book केलेलो आमी. बट येवन थिंगा आमकां एक मातशी गूड न्यूज कसो मेवलो, they upgraded a room to a suite. So let's have a check. Come. हें आमचें दार, हें आमचें लिवींग रूम. यो भितर यो. हो आमचो बाथरूम पळय. टब आहा, टब सामकें व्हड. भितर वचोन न्हांग जाता तसलें टब आहा. Welcome. We can dance. नाचोया खूब आसा. टा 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 तारा पडोन हांव. शी, ओले जाले पांय. दोन तुवाले आहाय आमकां, दोन तुवाले. आनी हो आमचो बेडरूम. दोग जाणांक पांच उशीं. कितें करपाक ती हांव नको. आनी हो आमचो बॅल्कनीचो व्यू. टाडा. आतां आमी सद्याक प्ले रुमान येयल्या 'cause we are feeling a bit playful. आमी दोगूय रेड रोजरी इस्कॉल आहले. आमचो टेबल टेनीस चॅम्पियन आहलो साहील पै आनी इस्कॉलाचो चॅम्पियन साहील पै कितें म्हणूंक सोदता हांव तें कांय न्हू. आतां पळोवया म्हाज्या आनी शेनाच्या मदें कोण जिखता तो. I ready for challenge. Challenge accepted. 10 crore. शेनान म्हाका अनफॉर्च्युनेटली हारयलो आयज टिटीन. I didn't expect that. I really didn't. I am very sad. Editor, sad song play कर. बट आतां आमी पूल शॉपाक गेल्ले. पूल चार्जेबल खंय. सो आमी मागीर पुलान फाल्यां उडी मारून मागीर पूल शेंवतले. Yes. So overall we are having a fun, we having a fun experience. Yes. रुमूय बरो आहा, एरिया चील आहा. पूल तोण आसतलो डेफिनेटली, बट आतां सद्याक मूड ना कित्याक आमकां आयज रातचो रोजालिनाचेर नाचपाक जाय. पोवंक तयार आहाय तुमी रोजालिना? कोरया Rosalina. Let's go. Are you ready? One. No, I said, are you ready? I can hear you. I am ready. I still can't hear you. I said, are you ready? रोजालिनाचेर स्टार्ट करूया. वाजयतले मरे रोजालिना ते? ऑफकोर्स, ऑफकोर्स. नाल्यार मार पडटलो बेश्टो लोकांचो. म्हाजो मार पडटलो तेंका. एल्सन हात पयले. It's दाखय रे, my हात दाखय रे. boy. हात दाखय रे, मार पडटलो. शेन सद्या टॉयलेटीन गेला, मातसो भिवया तेका. Yes, you were knocking the door, darling. Where are you gone? How are you feeling, Shane? Did I remind you of your childhood? Child, child minded को. ए ए, कितें रे? हां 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 हां, पावले आमी हॉला कडेन. Black Sapphire is already here. We waiting for the camera guys and the ऑकल and the नवरो. आनी कितें रे शेन, कितें म्हणूंक सोदता? झालं, चल चल, काजार स्टार्ट. चल, let's go. 1, 2, 1. Hey, hey, all right. Hey, check 1, 2. Rosalina. Hello, we are back in the hotel. Boy आयज क्रेजी गेला कारवारान. तालिगांवचें नांव रोशन करून येयला. रोशन, ऋतिक रोशन न्हू, राकेश रोशन न्हू, शेन डिकॉस्टा फ्रॉम तालिगांव. मातशें सांग रे तेंका, लोकांनी कितें म्हणलां तें सांग रे. तुका मातशें सांग रे. तुका बरेंच ना? बरें तुका बरेंच दिसलें. ना? बरें दिसलें लोकांनी. कितें म्हणलें कमेंट्स तेणी? कितें म्हणलें कमेंट्स? फुडल्या काजराक हे हांव ना कर. कितें म्हणलें म्हाका उगडास ना. मे मेरी माझी तांबडी न्हू. कितें? म्हणजे आपणाची, he doesn't like praising himself. आ, लोक क्रेज गे. शेन शेन फोटो घेता. शेन, तुजे नेक्स्ट इयर तुका हांव बूक करतलो म्हाज्या काजराक म्हणटा शें. आनी कितें म्हणटा रे आनी? येदोय तेणें सांगलां, आतांय सांगता, म्हाका म्हाज्या तोंडान म्हाजी तोखणाय करूंक नाका. So cute, so cute. So this is the end of. हो, पेन मेवले, पेन मेवले 5 रुपयाचे पांचात. So this is the end of the vlog. Uncle, aunty, hope you like it and हांव मेवतो तुमकां सम अदर टायम. म्हणटा तुजें लास्ट म्हणटा तें. Thank you so very much, ladies and gentlemen. This is me, your master of ceremonies, Shane Da Costa, taking your leave. Please do take care of yourselves until we meet sometime again in the future. Till then, everybody, good night, God bless, stay safe, and drive home safely. Thank you. बरें भाशेन सोडून दिवपाचें.